नमस्कार, आज अयोध्येक राम लल्ला मूर्तीची प्रतिष्ठापना जाल्ली आसा. आयज म्हापसा वाठारांत सगळ्या देवळांनी जप आनी विविध धार्मीक कार्यावळी जाल्यो. आनी आयज म्हापसा मार्केटांत सकाळच्यान म्हापसा मार्केटांत क्रावड कांयच ना, 40% शॉप बंद आसात. बीफ मार्केट, चिकन मार्केट आनी फीश मार्केट हेंच्यांनी खुद्द बंद केल्लें आसा. आनी पालिकेन हे जे बंद करचे अशें म्हणून आव्हान सुद्दां करूंक ना, तेंच्यांनी खुद्द हें बंद केल्लें आसा. आनी फार्मासी आनी मोबायल शॉप चडशी बंद आसात. 40% शॉप्स म्हापसान बंद आसा. आनी क्रावड आयज सदच्या भशेन कांयच ना. आनी म्हापसा मार्केटांत जे दरवटो आसा थंय म्हापसा मार्केटांत जे हे आसा मेंबर आसा तेंच्यांनी आयज राम लल्ल्याचो फोटो थंय पेटयल्लो आसा. स्टुडंटा खातीर सगळो शिरता. Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications.